सेपरेट जंक्शन जे आसा, एक रस्तो हांगा आमोणे गेला, एक रस्तो होंडा गेला, ते जंक्शनाचेर फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे चेक पोस्ट आसा, ते कंप्लेंट दिवपाक गेलो. असो काल एक व्हिडिओ व्हायरल जाल्लो. ते व्हिडिओ व्हायरलान अशें म्हटलां की जी ती झाडां आनी पोरणी झाडां सुक्या बरोबर ओले जळटा तशी झाडां हांगा कुडण्या पंचायतीच्या फाटल्यान एक रोड गेला, एक्झॅक्टली भितर थंय मनीस सुद्दां पावोंक शकना. त्या जाग्याचेर एक डंप मायनींग डंप आसा, तेच्या वयर मायनींग डंपिंगाचे वयर झाडां लागलेली आहा, ती आकाशी झाडां आनी थोडी मिक्स आसा. तेका अशें आमी आयकून जाणा आनी परमिशन काय आयज पासून हांवें पळोवंक ना, पूण 53 झाडांचेर तेका आकाशी झाडां कापपाचें परमिशन सरकारान दिलां अशें म्हणटा. पूण आयज झाडां आमी पळयता आसतना 53 झाडां म्हणजे 53 झाडां तेजे वयर झिरो जर घाली जाल्यार 530 झाडां जाता. 530 झाडांच्या वयर झाडां कापलेली आसा, कत्तल केल्लेली आसा. आमी जेन्ना आयज पळोवपाक गेले तेन्ना आमकां एक स्थानीक थंयसर एक त्या गांवांतलो एकटो मनीस गावलो, म्हाका तो हाडून म्हाका म्हणलो बाबा थंयसर प्रायवेट झाडां ती प्रायवेट प्रॉपर्टीचे भितर तुमी वचूंक शकना. पूण थंयसर एक बोर्ड कांयच मारलेलो नासलो, बोर्ड ना, ट्रेस पासर वील बी प्रोसिक्युटेड, थंय कांय बरयलें ना. आमी गेले पळोवपाक, कारण खूब गाडी थंयसर वयता. पळय जाल्यार थंयसर 2 गाडी आसल्यो, एक ट्रक आसलो, लांबच्या लांब ट्रक आसलो झाडां कापलेली झाडां ती व्हरपाक. जेन्ना आमी सायड इन्स्पेक्शन केलें आनी थंय पळयलें झाडां खूब कापलेली आसा. जेन्ना परत आमी जेन्ना येयले तेन्ना आनी कसले पोस्टर लायिल्ले आसा. तर हांव मुख्यमंत्री विचारूंक सोदतां, आयज तुजो ह्या वाठारांत आयज जर हे सरकारी ऑफिसाच्या तोंडा मुखार अशें जर बॅनर लायले जाल्यार ते कितें लांकडां जावं कितें स्मगलिंग जाता ते हांकां कशें दिसतलें. हांकां पयलीं फायन घाला, हे कोण बोर्ड लायला तांकां. कित्याक आनी हे जे कंपाऊंड आसा ते मोडून डायरेक्ट ऑफिसाक वाट दिया. ही सायटीची वाट घेवन तो वयता म्हणसर गाडी पळयतली तेन्ना हांगा चेक नाको आहा, पूण ताका गेट ना कांय ना. तर म्हाका सांगतो आतां इतली झाडां कापली, 700 तरी झाडां कापल्या आमी पळयल्यान. ती झाडां म्हणजे ती अशी बारीक मोठी सगळी कापल्या. हांव तशी कापप नासता न्हू. एक दीस कितें जालें, आमी फॉरेस्टान एक म्हाज्या फ्रेंडाच्या घराचेर एक झाड येयल्लें काट्याचें झाड, ते कातरपाक गेले जाल्यार मामलेदार, कलेक्टर, लास्ट आमकां पणजे वयचें पडलें. आनी थंयसून आमकां एका म्हयन्यान लायसन गावली एक खान्नी कातरपाक. आनी आयज हांगासर आमच्या कुणें म्हणटात ते पंचायती फाटल्यान आयज झाडांची कत्तल करतात. आनी आयज आमचो सरकार कितें सांगता, झाडां लावात, झाडां बडायात. आनी झाडां लायते, झाडां तुमी कातरतात मरे. एक झाड लायतलो जाल्यार ते वयर येता म्हणून कितलीं वर्सां लागता. आनी तुमी ही जी आमची आतां पळय आमीच पळयलें ते पंचायती उबे आसले पळय थंयसर लोक हाडून सावळी सोदता. आनी झाडां कापतना सावळी नाका तुमकां, तुमच्यो गाडयो लावपाक तुमकां लावपाक सावळी जायी जाल्यार झाडां कापपाचें ना. आनी झाडां कापप म्हणजे आमची गोंयची जी सुंदरता ती गायब जातली. आनी हांगा वाळवंट जातले. हे वाळवंट करपाचे भानगडी पडो नाका. मुख्यमंत्री तुज्या वाठारांत जर अशें घडलें जाल्यार बाकीच्या वाठारांत कितें घडटलें. आनी एक करून हांव आमच्या आमचो जो फॉरेन मिनिस्टर आमचो हा विश्वजीत राणा ताका एकूच सांगता, बाबा तूं फाटल्या दिसांनी खंय खंय कोणी तुज्या पार्टीन येवंक ना म्हणून तूं लोकांचेर ज्यो बरबाडी घेताले आनी तांकां तूं बीजेपीन हाडलाय. आनी आयज तुका शेजाऱ्याक तुज्या जी काडटा म्हणजे साखळी आनी वापय चड पयस ना, त्या जाग्याचेर अशी जर झाडांची कत्तल जाता आनी ही तुमची हे फॉरेस्ट ऑफिसाक तर एक मनीस आसता रातचो खंय ते लेडीज दवरतात. लेडीज तुका स्मगलिंग आडयतले, झाडां आडयतले काय म्हणटा. एक बरेंशें 2 दवरूं